देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक. जो कोण म्हाका सत म्हणटा तो म्हाका सत म्हणचे प्रास म्हाका धाडलेल्याक सत म्हणटा. जो कोण म्हाका देखता तो म्हाका पाठयलेल्याक देखता. हांव ह्या संवसाराक एक उसवाड कसो आयलां. देखून म्हाका सत म्हणटलो काळोखांत उरचो ना. वय भाव भयणीनो, आज आमी काळोखाच्या वाटेन चलाचे. काळोखा थंय आमी भियान आमचे जिवीत करसीचे म्हणून बापाची खुशी न्ही, बगर जेजू क्रिस्ताक आमच्या जिणेचो उसवाड कसो बापान दान दिला. आणि बापान आमकां हो उजवाड ताच्या उतरां मरिफात आमकां परगट केला. आणि उतरां जावन आसात आमच्या आत्म्याक घटाय दिवची, आमच्या जिणेक उजवाड दिवची जावन आसात. वय ही उतरां मात्र आमकां जिविताच्या वाटेक, सस्नीक जिविता वाटेक व्हरचे तसलीं जावन आसात. आणि जेजू क्रिस्त ह्या संवसारीक कितें सकट उलयलो तें सगळें बापान कितें ताका पाठयलें, बापान कितें ताका सांगलें तेंच ताणें तें ह्या संवसारांत जिवन आमकां दाखयलें. भाव भयणीनो, वय बाप आनी जेजू क्रिस्त एकच जावन आसात. हो गूट आमकां आज जेजू क्रिस्त कळीत करून दिता. वय जेजू क्रिस्ताक जर तर आमी सत मानता जाल्यार, जेजू क्रिस्ताच्या उतरांतय आमी भावार्थ दवरता जाल्यार मात्र आमकां आब्बा बापा म्हणून आपोवंक आमकां साध्य जाता. जर तर म्हाका कोणें पळयला जाल्यार जेजू क्रिस्त म्हणटा ताच्या उतरांनी आमकां पळोवंक जाता, साकोवंक जाता. जेजू क्रिस्ताक जर तर पळयला जाल्यार खंडीत तांणी बापाक पळोवन जाला म्हणून. वय भाव भयणीनो, आज आमकां जेजूक पळोवंक जाय, जेजूक साकोवंक जाय, जेजूक अनुभव करूंक जाय जाल्यार ताची उतरां आमी मानून घेवचें. कित्याक ताची उतरां मात्र आमकां सोडवणी कुशीक व्हरचीं जावन आसात. ती आमच्या जिणेची उजवाड जावन आसात. आज ताच्या उतरांक कितलें महत्व आमी दिवन आसा, खंयच्या खातीर आमी ताची उतरां उपयोग करता. ह्या संवसारा पासून गी खंडीत ह्या संवसारा पासून न्ही जेजू आयलो, बगर जेजू बाचाव करूंक आयलो. आमकां यमकोणाच्या उज्यांतावन बाचाव करून सस्नीक जिवीत दिवंक आयलो म्हणून आज परत आमकां तो सांगता. आज आमकां तें सस्नीक जिवीत आमकां ह्या संवसारांतल्यान मेकळें करता. ताणें कितें आमचें तें योजन दवरलां, तें योजन आमचें तें जारी करचें म्हणून बापाची खुशी जावन आसा. देखूनच आयच्या दिसा पयल्या वाचपांत आमी पळयल्यार बार्नाबानी थंयसर सावलाक मागण्यार आसतना तांकां विंगड दवरा. हांवें एक काम तांचें थंय दवरलां, त्या कामा पासून तांकां आपयलेल्या कामा पासून तांकां विंगड करा म्हणून थंयसरच्या लोकांक थंयसर पवित्रत मोकळीत करून दिता. वय विंगड केलां. भाव भयणीनो, आज आमकांय तशेंच जायत्या ह्या संवसाराच्या आशेंत हांव आमकांय मेगलें केलां. कित्याक पासत म्हळ्यार ताची उतरांक जर तर कोणी आयकतात जाल्यार काळोखांत हांव विंगड जाता, आमी उजवाडाक येता. हो सगळो संवसार सैतानाच्या अधीन आसा, काळोखांत बुडला. पूण आमी आज उजवाडाची भुरगीं जावन आसा. उजवाड ताचे दैवीक उतार आमी घेतलेलीं, हरयेकलीं उजवाडा कुशीक आयल्या. आनी ह्या संवसारांत हांव मेकलें जालें. ताच्या कामा पासून, ताच्या येवजणे पासून तें काम जावन आसा. जेजू क्रिस्ताक परगट करचें, सस्नीक जिविताच्या कुशीक हरएकल्यांक ओडचें जावन आसा. तें काम आम्हा सर्वांक जेजू क्रिस्तान पवित्रत्म्या मरिफात पाठयलां. आनी ताचो आत्मो आमचे भितर जियेता. भाव भयणीनो, आमकां सस्नाक जिवंक आमकां प्रेरण तसो आत्मो जावन आसा. आज आमकां न्याय तीर्प करूंक जेजू क्रिस्त परत येता. पूण न्याय तीर्प करचें तसलें कितें जावन आसा, ताचें उतारस. जर तर आमी ताची उतरां ह्या संवसारांत जियेत आसतनाच मानून घेता जाल्यार खंडीत सस्नीक जिवीत आमचें जावन आसा. जर तर आमी ती उतरां मानून घेना जाल्यार खंडीत आमकां क्यास्त राखून आसा. आमेन.